बेतोड्या सरपंचान IIT ह्या विशयाचेर ग्रामसभा घेवंक ना म्हणून IITक विरोध करपी थळावे आक्रमक जाल्या। पंचायत वाठारांत सरपंचाच्या वॉर्डान बेकायदेशीर चिरेखण चालू आसा आनी हाचेर 2 दिसां भितर कारवाई केली ना जाल्यार थळावे पुलिसेंत कागाळ करतले अशी चिटकावणी थळाव्यांनी दिल्या। आणि बिडवोक आमी आज मेळपाक गेल्ले पण बिडवो आज खंय तरी ट्रेनिंगेक गेल्लो आसा ताका लागून आमकां तो मेळना। फाल्यां आमी परत वचपाक शकता तेजे कडेन पूण फाल्यां आमकां अशें कळयलें आसा की फोर्थ नायट मिटींग आसा फाल्यां। हे फोर्थ नायट मिटींगेक बाकीचे पंच मंडळ जे आसा तेंच्यांनी तरी तेजेर खंय ना खंय तरी ताका सांगचें आनी ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ग्रामसभा आसा ही आमची तेणी घेवची अशी आमकां आमची तेंची रिक्वेस्ट आसा। ताकाच लागून हांगासर आमी येयल्ले आसा। बिडवोक आमी दिला, बिडवोक दिला आनी पंचायतीक दोनी बरोबर दिल्ले आसा। सप्टेंबराची 18 तारखेक दोगांकूय दिल्ले आसा। स्पेशल ग्रामसभा ही आमी 704 लोक ज्या वेळार सांगता त्या वेळार खंयच्या दबावा अंडर तेणी सरपंचान येवचें न्हू आनी ही ग्रामसभा जर घेत जाल्यार कोण तेजेर कोण कांय म्हणजे वायटपणान अशें कोण कांय येना। आमकां बरेपणान सगळें आमी निभयल्लें आसा। इवन IITचो जो प्रोजेक्ट सुद्दां आसा तो आमी बरेपणानूच आमचो सगळो सॉल्व जाल्लो आसा आनी आमकां तेजेर कांयच आमचें हें करपाचें आमकां गरज ना। तेच प्रमाणे आमी मागता की खंय ना खंय तरी सुभाष शिरोडकराचो दबाव आसूं शकता किंवा बाकीचे आनी खंय तरी दबाव आसूं शकता। आनी तुमी जर हांगा पळयत जाल्यार सरपंचाचे हांगा खुबशे प्रकल्प हांगासर 2 वर्सां तेणी हांगासर इनकम्प्लीट आसा। तितून तुमी जर आतां कचरा प्रकल्प पळयत जाल्यार अर्दी मशिनरी तेणी थंय येयल्ली आसा आनी हो पांयाचो गंबूटो पळय हांगा आसा मशिनाचो। सो ते खंय ना खंय तरी तेणी हेजेर इन्क्वायरी म्हणजे खंय ना खंय तरी सरपंच जो आसा हो 2 वर्सांक आपल्या स्वार्थाक लागून करता काय ते दबावा अंडर करता हें आमकां खंयच आमकां आज पर्यंत कळनाशें जालां। ताकाच लागून माननीय आमचे जे मुख्यमंत्री आसा तेणी हांगा खंय ना खंय तरी ग्रामसभेक लागून हांगासर लक्ष घालपाची गरज आसा। आनी आमी जो पंचायत मिनिस्टर आसा तेजे कडेन मागलेलें आसा पूण तेंय जालें ना। आनी आयज आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान हें मागता की आमचो जो BJPचो अध्यक्ष आसा दामू नायक सर तेजे कडेन मागता की तेणें हांगा गांभीर्यान लक्ष घालपाची गरज आसा नाजाल्यार हेजो इफेक्ट जो आसा तो तांकां फुडें तेंच्या पक्षाचेर जावपाक शकता, मताचेर जावपाक शकता। नमस्कार, आमी बेतोडा निरेंकार कोंचेकोडार गांवचे ग्रामस्थ। आमी पंचायती कडेन एक आमच्या सरपंचा कडेन ग्रामसभा घेवपा खातीर आमी एक 704 लोकांची रिक्वेस्ट लेटर दिल्लें सगळें सायनींग असायनमेंट हें घेवन सगळीं। पण सरपंचान अजून पर्यंत ती ग्रामसभा आपोवना। रिगार्डींग IIT बद्दल हो आमकां जरी भायल्यान न्यूज कळ्ळो की अशें IIT कॅन्सल जालें म्हणून पण आमी ग्रामपंचायतीचें रेजोल्युशन घेवनूच आमकां तें फुडें वचपाक जाय। जेन्ना ग्रामपंचायत रेजोल्युशन दितलें म्हणजे आमकां हें दितलें ठराव जाय आमकां पंचायती कडल्यान की आमच्या पंचायतीक हांगा IIT हो प्रकल्प जावचो ना हें आमकां रिटर्न जाय तेन्नाच आमी खंय तरी आमची जैत म्हणपाची। पण अजून पर्यंत हो सरपंच आसा तो कित्याक ग्रामसभा कॉल आउट करिना हो मोठो प्रश्न पडलेलो आसा आनी त्या खातीर आमी आज सगळे हे ग्रामस्थ जमलेले आसा। आमी सरपंचाक वारंवार ग्रामसभे खातीर एक हेचे गव्हर्मेंटाच्या प्रपोजला प्रमाणे मेमोरंडम दिल्ले आशिल्ले पूण सरपंचान 28 तारखेक ग्रामसभा घेता सांगलेली। मेमोरंडमाचेर तेंच्यांनी पंच मंडळान सायन मारलेली पूण 28 तारखेच्या जाग्यार 5 तारखेक घेता म्हणजे तिवूय घेतली ना। तेन्ना सरपंच ही ग्रामसभा घेवपाक कित्याक टाळाटाळ करता हें आमकां खबर ना। तेजेर कोणाचो दबाव येता काय तो तेजी मानसीक स्थिती बरोबर ना कित्याक IIT खातीर तेणें त्या जाग्यार अजून मेरेन सरपंच येण्यान भेट दिनाशिल्ली त्या खातीर तेजेर एकालो कसलो दबाव येता जाय। पूण आमी हालींच आयकल्लें आसा की सरपंचाच्या जाग्यार एक चिऱ्याची खण इल्लीगल चालू आसा आनी ते हितून मोठ्या प्रमाणात चिरे काडप चालू आसा। तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या PIक त्या जाग्यार बेगिनात बेगीन वचून थंयसर ती इन्स्पेक्शन करचें आनी जर तर तेजेर कारवाई जाली ना 2 दिसां भितर आमी तेजेर सरपंचाचेर कंप्लेंट फायल करपाची आसा। देव बरें करूं। The voice for Goy.